Conference, our Honorable Chairman of GTDC, Dr. Ganesh Gavkar. We are also having Director and Managing Director of GTDC, Sri Sunil Anchipata IAS, sir. I welcome you all on behalf of Goa Tourism Development Corporation. I request to start the press conference. Welcome, Honorable Chairperson and my dear colleagues, to this press meet. Today, GTDC is announcing about Dudh Sagar festival to be held on 25th December. The idea behind this festival is Department of Tourism. Along with GTDC, we are focusing on Goa beyond beaches. So, as part of this, we are promoting hinterlands, adventure tourism, right? Homestays, and spiritual tourism, various verticals under the regenerative tourism umbrella. So, as part of this, we want to take festivals to the southernmost part of Goa. So, that is one of initiative by Honorable Chairperson. In this initiative, we are going to celebrate to bring the local culture, local music and festival atmosphere in the Dudh Sagar in that area. So, as part of this, I would request all of you, please come over there and participate and make this festival successful. I think, sir, this is the first time it is happening in that far-flung area of Goa. So, we want to bring tourists to showcase. Goa is not about only in this beaches only. It is beyond beaches, and especially those areas are South Goa, very beautiful places. So we want to showcase those atmosphere. We want to showcase that ecosystem. As part of that one, we have been promoting homestays also. Recently, we called media friends also. We have held two first Airbnb led training programs along with the department. One is in North Goa, other one in South Goa. So we have given the hands-on experience to promote homestays also. So that's how we have been working to promote the Goa beyond beaches. So once again, I request all of you kindly participate and make this 25th December event successful. Thank you. Good afternoon. ह्या वर्साक आमी कितें करपाक गेले जाणा, ह्या वर्साक आमी पुणे पंचायती भितर सावर्डे मतदारसंघाक आनी धारबांदोडे तालुक्याक दुधसागर आमचो जो पळय धबधबो आसा न्ही, तेजे सानिध्या भितर ही दुधसागर फेस्टिविस्टा म्हणून 25 डिसेंबराक आमी सेलिब्रेट करपाक थारायला. आनी त्या निमतान GTDC हे करता, ऑर्गनायज करता. आनी त्या निमतान कशें आसा की सगळ्या पर्यंत ही मेसेज पावपा जाय आनी त्या खातीर तुमकां आमी इनवायट केला. आनी खंयच्याय हेतू भितर कार्यक्रमा भितर एक प्रोग्राम जाता तेन्ना तुमचो सगळ्यांचो मोलाचो वांटो आसता. हांव त्या फेस्टिविस्टा बद्दल सांगतलो. एक्चुअली कशें आसा की पयरूच आमी आमचे माननीय मुख्यमंत्र्याच्या लिडरशिपीच्या अंडर आमचे माननीय टुरिझम मिनिस्टर रोहन खंवटेबाब आनी तुमचो आमदार आमचो चित आरोलकर, हांवूय आसलेलो ते चेअरमॅन, बरोबर तुमी पळयला आसतलो तो पळय आमचे जे चाळपणकार आसले तेंचे फेस्ट जाल्ले, त्या धर्तीचेरूच आमी हे दुधसागर फेस्टिविस्टा एक दिसाचे करता आनी ते 3 दिसाचे केल्ले. तर हो जो पळय इव्हेंट आमी पळय करता न्ही, त्या इव्हेंटा फाटल्यान एक हेतू कितें आसा सांगता की गोवा टुरिझम बिचीस हो थीम दवरून आमी GTDC आनी डिपार्टमेंट आमी काम करता. आतां पुणे सारके एरियेक वचप, धारबांदोडे वचप म्हणजे कितें आसा, थंय तुमकां फक्त नेचर पळोवपाक मेळटलो. निसर्ग तुमकां कितें दिता, तेजे लोकांचो कल्चर, तेजें वातावरण जें एनवायरमेंट आसा. पयलीं कितें जालें की फक्त टुरिझम म्हणजे कितें, बिचार येयले लोक गेले हें सगळें चलतालें. आनी आज ती परिस्थिती कितें जाल्या की आमी इंटरनेटा पावल्या आनी तुमकां सगळ्यांक त्या मतदारसंघाचे, त्या तालुक्याचे आनी इम्पॉर्टंट अशे जे पळय 2 स्पॉट त्या सानिध्या येता ते एक आमचो सामको फेमस दुधसागर वॉटरफॉल आनी ताका लागून आमचो दुसरो जे पळय मोठो जागो जो पळय आसा तांबडी सुर्ला, तो तांबडी सुर्ला महादेव मंदिर हेवूय खूब इम्पॉर्टंट आनी खूब पयलींचें तें.
कदंबा कालीन. त्याशिवाय आमच्याकडे 2-3 बरेच स्पॉट आसा की आमचे कडेन सातपाल म्हणटा तें आर्बिटोरियम आसा. मागीर आमचे बरपटे मोले म्हणटा थंय बायोडायवर्सिटी पार्क आसा. त्या शिवाय मोले तुमकां खबरच आसा महावीर वायल्ड लायफ उद्यान आसा. तर ह्या सानिध्याक आनी ह्या सगळ्या गोष्टीचो सगळ्या गोंयभर, भारतभर आनी जगभर प्रसार जावचो आनी लोकांक कळचें कितें म्हणून की ही संस्कृती आनी ह्यो सगळ्यो गोश्टी हांगसर म्हणटा त्यो आमकां गोंयाक मेळटा. फक्त तिनूच गोश्टी न्हू, सन सी आनी सँड न्हू. गोंय म्हणजे सगळें सामकें प्रत्येक ह्या गोंयाक जे पळय कंप्लीट गोंयभर गांव जो पळय आसा आनी बारीक बारीक जाग्यांनी सुद्दां हे सगळें आमी सामकें म्हणटा तें नेचरान भरलेलें आसा. आनी सगळे कडेन म्हणटा तें हेजो प्रसार जावचो हो एक हेतू आसा. ह्या कार्यक्रमाचो तुमकां हांव उद्देश सांगता. हो कार्यक्रम कसो आसा की थंय म्युजीक आसतलें, स्टॉल्स आसतले आनी हेजो फायदो जे पळय लोकल आसा त्या लोकल्सांकय मेळटले, बाकीच्यांकय आमी सगळ्यांक म्हणटा तें आपयतले आनी सगळ्या गोंयच्या लोकांनी ह्या कार्यक्रमाचो लाभ घेवचो ह्या उद्देशान हे आमी फेस्टिविस्टां करपाचे जे पुस्तकां फेस्टिवल करचे अशें आमी थारायलां. आनी 25 डिसेंबराक 24 तारखेक क्रिसमस ताचो खबर आहा तुमकां. ह्या वर्साचे आमचे फेस्टिविस्टाचे पळय आसा पळय न्ही ते कोइन्सायड जाला आनी कितें आसा तेजी जी पळय उमेद जी पळय आसा पळय न्ही ती डबल जाल्या. त्या खातीर ह्यो थोड्योश्यो गजाली ज्यो पळय आसा तुका हांव मुद्दाम करून सांगता की कल्चरल परफॉर्मन्स, मागीर लोकल क्राफ्ट एंड आर्टिसन स्टॉल्स, फूड कोर्ट्स आनी हितून भितर बरे बरे बाकीचे डान्स कलाकारय आसतले. तर ही गजाल करता आसतना हांव तुमकां सायमल्टेनियसली आनी एक गोश्ट तुमकां हांव सांगता की हे सगळें करपाक आमकां सगळ्यांक गरज आसा, सगळ्या गोंयकारांक गरज आसा की जे लोक आसा न्ही ते लोक आमकां अतिथी देवो भव ह्या पद्दतीन आमी ताका सगळ्यांक एक्सेप्ट करून तेंची आमी सेवा जर केली जायत जाल्यार म्हाका दिसता गोंयाक आमकां कांय कमी पडचें ना. आनी हें करपाक आमचे मुख्यमंत्री माननीय डॉक्टर प्रमोद सावंत, आमच्या डिपार्टमेंटाचे मिनिस्टर माननीय आमचे रोहन खंवटेबाब हांचो सगळ्यांचो तेंको आसा. आनी तेंच्या सगळ्यांच्या तेक्यानूच एक नवीन इव्हेंट आमी करपाक येवपाटी घेतला. त्या खातीर तुमकां सगळ्यांक विनंती आसा की तुमी येवचें आनी तुमी येयले जायत न्ही तुमी सांगतले की हें परत परत जावपा जाय म्हणून. म्हाका इतली गॅरंटी आसा अशा पद्दतीचें तें एनवायरमेंट, अशा पद्दतीचें वातावरण आसा. त्याच बरोबर आनी एक गोश्ट तुमकां हांव आज डिक्लेअर करूंक सोदता की DTDCन कितें केल्लें आसा की 3 किंग्स फेस्टिवल जाता तुमकां खबर आसा, सगळ्यांक खबर आसा. 6 जानेवारी हे फावटी कशें आसा की सेंट फ्रांसीस झेवियराचें प्रदर्शन जें पळय आसा तें म्हाका दिसता 5 तारखेक लास्ट ट्युरिस्ट सगळे येयल्ले आसतले. तांकां एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळोनी आमी DTCनी जबाबदारी घेतल्या की आमचे चान्नार, कांसावले आनी रेंजले माउंट ह्या तिनूय कडेन आमी इन्फॉर्मेशन स्टॉल्स घालतले आनी हितूंतल्यान ह्या फेस्टिवला बद्दल 3 किंग्स फेस्टिवल म्हाज्या हितून कशें आसा की एक आयकॉनीक रिकॉर्ड फेस्टिवल जावचें आनी आमच्या गोंयच्या जे इव्हेंट आसा त्या इव्हेंटाक कॅलेंडराकूय ते वचोन कंटिन्युअसली जर समज जालें जायत जाल्यार म्हाका दिसता बरी गजाल जातली. ते करपाचे आमचे प्रयत्न आसा. पूण ह्या वर्साक पयलीं आमी इनिशियली स्टार्ट करता. त्या खातीर तेकाय तुमी सगळ्यांनी पब्लिसिटी दिवची. ते 6 जानेवारी 2025 जाता. आनी एक विशय तुमकां सांगता त्याच म्हत्वाचो की 26 जानेवारी